भुरग्यानो, आयज हांव तुमकां कावळ्याची काणी सांगतले। ही काणी सांगिल्ली म्हज्या आजचेन। तुमकां जर ही काणी आवडटा तर आमच्या चॅनलाक तुम्ही सबस्क्राइब करा। तर एक आसलो काळो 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 कीट कावळो। ताणे एक दीस थारयले की तो पिकनिकेक वयतलो म्हूण। ताणे तेच्या एका फ्रेंडाक विचारले, अरे बाबा तूं म्हाज्या वांगडा येता? हांव फाल्यां पिकनिकेक वचोंक सोदता। तर ताचो फ्रेंड म्हणपाक लागलो, ना रे हांव येयना, म्हाका म्हज्या आजयेर वचपाक जाय। तो म्हणपाक लागलो, बरें तर हांवूच वता भोंवपाक। तर तो दुसरे दिसाच्या भोंवपाच्या तयारेक लागलो। ताणें चिंतलें की तो पयस शहरान वयतलो। तर दुसरो दीस उजाडलो। थारायल्ल्या प्रमाणे तो सकाळ फुडें उठलो आनी आतां म्हणपाक लागलो की चल आयज हांव वयता भोंवपाक। उडत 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 गेलो। उडत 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 वता म्हणसर ताका लागली तान। ताचो जीव सारको ताणेलेलो। ताणें म्हटलें, अरे बाबा आतां कितें म्हूण करूं हांव? म्हाका लागल्या तान, आवाज पसून आतां काडपाक जायना। काय बरो हांव काव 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 करतालो। मुखार वचना बरोबर ताका दिसलें एक घर म्हटलें की ताका सजमलें की अरे हांगासर न्हू एक मडकी तरी शुवर आसतली आनी तातूंत म्हाका उदक मेळटलें म्हणजे मेळटलें। ताणें चड टायम आपलो वेस्ट करूंक ना। ताका रोखडीच मडकी दिसली। मडकेन उदक आसलें पूण ताची तोस मात्र पावना। अरे देवा, आतां कितें म्हणून करूं हांव? असो ताका प्रश्न पडलो। ताणें घरा कडेन आनीक 2-3 ते भोंवलो आनी ताका दिसले थोडे गुणे। ताणें चिंतलें, आतां हांव हे गुणे घेतलो आनी ते गुणे इल्ले इल्ले करून त्या मडकेन घालतलो। ताणें आपल्या चोचीच्या सहाय्यान एक एक गुणो काडलो आनी मडकेन हळूहळू घालीत गेलो। जसो जसो तो मडकेन एक एक गुणो घालतालो तशें तशें उदक वयर येवपाक लागलो। आनी त्या कावळ्यान कितें केलें तुमी सांगा पळोवया। कावळ्यान तें उदक पिलो आनी ताका तेजी तान आसली पळय ती भागयली। तर ही आसली हुशार कावळ्याची काणी। भुरग्यानो, तुमकां आवडलो की हो हुशार कावळो? जर तुमकां ही काणी आवडली तर आमच्या चॅनलाक तुम्ही सबस्क्राइब करा। आमच्या चॅनलाचेर तुमकां अश्यो खुबश्यो काणयो आयकुपाक मेळटल्यो आनी तुमकां कितें ना कितें खूब शिकपाक मेळटलें।